हांव कॉमेडियन ऑर्विन. पयले सुवातेक दोनयाच्या देवाक हांव दिनवासता, कारण ताणें म्हाका हें तियात्रिस्पणाचें देणें फावो केलें म्हणून. आनी हे फावटी हांवें पयलीच फावट म्हजो कार्नवालाचो खेळ हांवें तयार केलो आनी तुमच्या फुड्यान हांवें दवरलो. हो खेळ म्हाका तयार करूंक म्हाका आदार केल्लो म्हजो इश्ट बाब एंथनी दे अंबाजी. ताकाच लागून आयज हांव म्हजो कार्नवालाचो पयलेच फावटी खेळ तयार करूंक पावलो. ताणें म्हाका आपलो भरपूर सपोर्ट केलो. ताका चडान चड हांव देव बरें करूं म्हणटा. तेच परी बाब पिटर कुरोया फ्रॉम गांवान वास्कोचो, हाणेंय म्हजो शो आपल्या गांवांनी दाखयलो. ताकाय चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. तेच परी आमचे गांवचे बाय सरपंच नाजिया, ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. तेच परी पंच आमचो मार्कूस वेर्नाचो, तेच परी पंच आमचो पात्यापुरेचो पॉली बारेटो, ताकाय हांव चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. तेच परी स्टार मॅन आगासाय, ताकाय चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. बाब बोनू दे आरेल, ताकाय देव बरें करूं म्हणटा. पियो दे कोडताली, म्हजो इश्ट, सदांच म्हाका आदार दिता, ताकाय चडान चड हांव देव बरें करूं म्हणटा. बाब बेनी मेंडीस, ताकाय चडान चड देव बरें करूं. बाब राजूकूय चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. तेच परी इनासाकूय चडान चड देव बरें करूं. तेच परी देव बरें करूं म्हणटा बाय वेरा आनी तसोच देव बरें करूं म्हणटा बाब रियो दे वेर्ना, ताकाय चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. तेच परी चडान चड देव बरें करूं म्हणटा बाब एलिस्टन कोस्ता, गांवान गोवळा वयलो, ताकाय चडान चड हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तेच परी तुमकां सगल्यांक मोगाच्या म्हजो ल्हानसो वावर तुमी मोगान आनी शांतिकायेन फुडलो देखून तुमकां सगल्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कोणाचें तर नांव घेवपाक जर हांव विसरलो जाल्यार तुमचे लागीं हांव गुन्यांव भोगसणें मागता. आनी तेच परी होच म्हजो कार्नवालाचो खेळ हांवें वेलंकनीच्या शारांक दाखयता. मायाचे 28 तारखेर सांत आंतोन कोपेला लागीं तुमकां पळोवंक मेळटलो सांजेच्या 7:30 वाजता, माट्रास वेलंकनी शारांत, मायाचे 28 तारखेर. देव बरें.